नमस्कार. पळोवणाऱ्यांक कुशालकायेचो येवकार. आज 7 ऑगस्ट 2026 गोंय सरकार भोव खोशयेन आनी स्फूर्तीन मनयता गोवा मराठी चित्रपट महोत्सव. 2008 ह्या वर्सा सावन ह्या गोवा मराठी चित्रपट महोत्सवाची सुरवात जाली. मदल्या कांय वर्सां खंड पडलो म्हणूनच 2026 ह्या अंदूच्या वर्सा 15वो गोवा मराठी चित्रपट महोत्सव आयनॉक्स हांगा व्हडा उमेदीन मोठ्या दबाज्यान साजरो केलो वता. अशा वेळार ह्या महोत्सवाच्या खिणचित्रांचें चित्रीकरण करपा खातीर आमी आयिल्ले आसतना एक वेगळोच सूर आमकां आयकपाक मेळ्ळो. तो आवाज आमच्या कॅमेरा मुखार उलोवपाक तयार नाशिल्लो, कारण तांकां आपली पब्लिसिटी नाका अशें तांणी सांगलें. पूण तांची उतरां आमकां जरा चिमटो दिवन गेली. तांच्या म्हणण्यानुसार गोंय सरकारांतले मंत्री आमदारांक बरोबर घेवन गोंयचे मुखेलमंत्री दिग्गज कलाकारां समवेत हो नामणेचो 15वो मराठी चित्रपट महोत्सव मनयता. पूण ह्या महोत्सवाचें इंग्रजीकरण सारको प्रकार सुरू आसा. ते म्हणटात, ह्या महोत्सवाचें टायटल नांव 15th गोवा मराठी फिल्म फेस्टिवल अशें कित्याक पसत काय की चित्रपट महोत्सव मराठीचो, मागीर मराठी देवनागरी भाशेचो वापर हो टाळून इंग्रजी माध्यम भाशांतर करपाचो उद्देश कितें? आधुनिकीकरण करपाचेंच जालें जाल्यार सुद्दां ज्या नांवाचो उल्लेख निव्वळ मराठींत जावपाक जाय तो भाशांतर करपाक मराठी भाशीक दिग्गज कलाकारांनी किंवा स्वाभिमानी मराठी तज्ञांनी कशें स्विकारलें हो तांचो मुद्दो आशिल्लो. मराठीचो अभिमान आनीक स्वाभिमान आमच्या गोंयच्या तशेंच इतर जनतेच्या काळजांत उरिल्लो ना काय? तांची हीं उतरां आयकल्या उपरांत आमच्या कानाक एक हलकोसो चिमटो लागलो खरो, पूण सरकारांतले इतले जाणकार आनी नामणेचे विचारवंतांनी जर हें इंग्रजीकरण सुवाखुशीन स्विकारलें जाल्यार एक्की आनी दुक्की सारक्या सामान्य लोकांचें गाराणें कोण आयकतलो होच प्रश्न आमकां पडला. तेन्ना जर ह्या भाशांतरा बद्दल तुमकां कितें सांगपाचें आसा जाल्यार मुजरत ह्या विशयाचेर तुमची टिप्पणी आमच्या पर्यंत पावयात. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.